Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Rumors of two new casinos entering Goan waters near Mobor and Asolna go rife. Local representatives voice strong opposition in anticipation. Electricity Department shortlists homes with 30-40 rupee bill dues for power disconnections. Activists question department's morality and lack of sympathy. And now for the news in detail. Rumors have resurfaced regarding the potential anchoring of casino boats in Salsette, specifically in the areas of Mobor and Asolna. Local representatives have voiced strong opposition to these plans, fearing a detrimental impact on the region's fishing industry. आज आमी आसात ते ओसोळणा आनीक मोबर जे ब्रिज आसा ह्या ब्रिजाचेर आसात आनीक जे इन्फॉर्मेशन मेळटा कोताक हांगा दोनी सायडीच्यान जी रिवर साल आसा थंय कॅसिनो येवपाचे आसा म्हणून हे कॅसिनो जर येयत ही 100 वर्सां पयलींची जी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची जी इंडस्ट्री आसा ही काबार जातली. ही फिशिंग इंडस्ट्री जी आसा ही काबार करपाक आज दिल्लीवाली येवपाचे आसात ते सुद्दां कॅसिनो घेवन आनी कॅसिनो जर येयत हांगा कितें जातलें तें तुमकां आनी सांगो नाका. जी आतां जनरेशन पिढी आसा ही काबार जातली. त्याच बरोबर 100 वर्सां पयलींची जी फिशिंग इंडस्ट्री आसा ही काबार जातली. हे जे काही लोक ह्या दिल्लीवाल्यांक घेवन ही काम करपाक सोदतात हेजे बद्दल जेन्ना आमी MLA वेंझी वेगस जो बाणावलेचा एकाय विचारले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर जो फातोर्डाचो MLA आसा विजय सरदेसाय एकाय विचारले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमी सावथाचे लोक असली जे आसा जे कॅसिनोची येवपाचे आसा हे आमी कशें हाडपाक दिवपा ना म्हणून वेळ पडल्यार आमी रस्त्यार येतले. कॅसिनो कल्चर म्हणटा तो आमकां सावथा नाका आनी आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांकूय कोणाकूय नाका, फिशरमॅनांक नाका, लोकां नाका, युथा नाका. सो आय थिंक दीस कॅसिनो कल्चर जो आहा हेज्या पयलोय लोकांनी सांगलोलें आहा की आमकां हे रिवर सालांत जे रिवर साला तुमी चोयले जाल्यार द माउथ ऑफ रिवर साल आमगेल्यो बोट वचपाक भरपूर त्रास जाता आनी भरपूर थिंगा फिशिंग एक्टिविटी चलता, जावं ती कालवां जावं ते जोब सगळें चलता. हें जेन्ना चलता आसतना आमकां पळय सुद्दां थिंग फिशिंग एक्टिविटी डिस्टर्ब केलो नाका. दुसरें इम्पॉर्टंट इज हो कॅसिनो कल्चर जो आहा जरी तरी एक कझिनो हाडटा ते कझिनो बारार प्रॉस्टिट्यूशन चलता, ते कझिनो बारार ड्रग्स चलता, ते कझिनो बारार सोर्या जो इफेक्ट्स आसताय आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ अल्कोहोल हे चलता. दिस इंडस्ट्री कम्स विथ द बॅगेज ऑफ ऑल दीस थिंग्स. सो आय थिंक here we see big problem in Panjim when it comes to casinos. It has to be shifted from Panjim and should be taken out somewhere, wherever out of the states or out of the state. जेन्ना हे करपा जाय आनी हे कोण नासना जरी तर तुम्ही रिवर साला इंट्रोड्यूस करताय जाल्यार लोक हो रावपाना. एज अ MLA I protest this and I condemn this, and if this is true what you are saying, then we will definitely put our foot down. We will come out strongly with this government that we are not going to entertain this kind of casino culture over here. सोयणा म्हणटा तो गांव ट्रेडिशनल फिशरीज चालू आनी हाजे खातीर पयलीं लोकांचें ऑपोजिशन जाल्लें. हांव मंत्री हाचे पयलीं पसून जेन्ना लिलाचो कसिनो आशिल्लो तेन्ना पसून थंयच्या लोकांचें ऑपोजिशन ताजे खातीर तांणी तो थंयचो कसिनो काडिल्लो. आतां तो कसिनो हाडपाची आयडिया कोणाची आनी लोकांक विचार नासतना हें कशें करता हाजेर विचार जावंक जाय आनी हाजेर हे एक्सपोज जावंक जाय कोण फाटल्यान आहा. कजिनो आसा ते थंयच आसूं ते आनी आमकां सावथान आमी अशें आमच्यो नदयो काबार करपाक आमकां नाका. आनी सावथ गोंयची जनता एक सामकी सुसंस्कृत आनी सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस इलेक्टोरेट. हांगा सांगनासतना कितें करूंक जायो आनी लोक पचून घेतले म्हणटे ना. सो हांव सरकाराक एक विनंती करूंक सोदता आनी एडवायज दिता की बाबा हांगा कितेंय करचे पयलीं लोकांक विचारा, नाजाल्यार तुमी लोकांक रस्त्यार हाडटा आनी तुमी नाका हो सरकार एक ब्रोकरेज सगळे डिफरंट लॉबीजा खातीर ब्रोकरेज करपाचो सरकार असो म्हणून फामाद जाल्लो आहा. हो खंयचे गोंयचे आनी गोंयकारांचे कितें बरें जावपा खातीर सरकाराचें येवजणूच ना. सरकार फक्त कोणाक तरी हांगा हाडटा आनी ताजे कडच्यान पयशे खाता इतलेंच करता. हें सरकारान जर इम्प्रेशन आपलें काडूंक जाय जाल्यार असली तसली डिसिजनां घेवंक जायना.
हे डिसिजन आसा म्हणून हांव नकळो पूण लोकांच्या मनान ती जे एप्रिहेन्शन आयला एन्जायटी भंय पडल्या ताजे भंय जो पडला तो भंयाचेर हांव रिएक्ट करता म्हाका काय इन्फॉर्मेशन खरें कितें खबर ना पूण हांव सरकाराक एक विनंती करता आनी सरकाराक एक एडवायजरी दिता की कितेंय करचे पयलीं सावथ गोवान लोकांक विचारून करा नाजाल्यार लोकांक रस्त्यार हाडटले आनी तुमी ओगीच गायो खातले. Earlier, AAP Goa President Amit Parikar had alleged that 2 new casinos are set to come up on River Mandavi. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sangeeta Uli for Goa 365. The electricity department in Mapsa has started cutting off power to homes with outstanding bills. However, many of these homes owe only a small amount, raising concerns about the fairness of such drastic action. Is it justified to disconnect power for such minimal dues? Our reporter Nitiksha Gaokar brings us more on this. म्हापसा अंसाभट वाठारांत रावपी कांय थळाव्यांच्या घरांनी म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांची इलेक्ट्रिसिटी कट करतले अशी नोटीस काडल्या. कांय लोकांनी हातूंतली बिलां भरूंक ना, तशेंच हांचो जो अमावंट आसा हो खूबच कमी आसा. तशेंच आमकां मुदतवाड दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आनी हातूंतले जे कांय सिनियर सिटीजन लोक आसा हे सरकार जे मानधन तांकां दिता तांचेर जगता आनी जे मानधन आसा हे केन्ना केन्ना तांकां 2-3 म्हयने येयना. सो ह्या खातीर तांची जी बिलां आसा ही खंय तरी भरपाक फाटीं फुडें ते जातात. म्हणून थळाव्यांनी एकूच मागणी केल्या की आमची इलेक्ट्रिसिटी कट करची न्हय. तशेंच आमकां जे आमचो बील अमावंट आसा कांय लोकांचो 30 रुपया आसा, 70 रुपया आसा, 120 रुपया, 200 असो जो अमावंट आसा हांकां खंय तरी मुदत वाड दिवची आनी तांची जी इलेक्ट्रिसिटी आसा ही खंय तरी कट करची न्हय अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. माझी लायट कट करपाक गेल्ले हांव बाजारान गेल्ले हांव नासलें सर्वीस आसलो घरा कडेन सर्विसान सांगलें तिका येवनी मागीर आपूण पळयता म्हणटा मागीर ताणें कट करूंक ना हांगा येवन बील भरलें सर्विसान. मागीर म्हाका सांगलें कट सर्विसान भरलें येवन. तू कितले म्हयने पयलीं भरूंक नासले बीन काय येत आसलें एकूच म्हयने? चवथी कडले ते जालें 2-3 म्हयन्याचे. आतां म्हटल्यार येतले आनी वांगडाच भरतले. कित्याक भरूंक पावली ना तू बीन? पावल्यान चवथीच्या बोवाळाक भरूंक पावलें. आमच्या अंसाभटांतल्या खुबशा लोकांक डिस्कनेक्शन नोटीस दिल्या. त्यांची बिलां पयशी जाल्यार 34 रुपीज, 54 रुपीज, 200 रुपया, 214 रुपया अशी बिलां आसलेल्या त्यांचे डिस्कनेक्शन दिलां. आनी तांकां खंयच तांकां म्हणजे बाबा लायनमॅन येयला आनी तांकां सांगता तुमच्या आतां लायट कट करता 12 पर्यंत. म्हणजे 34 रुपयांक सुद्दां म्हणजे सगवणूक कशी आसलेली. आतां ही आमचे शिरोडकर त्यांच्यानी रेग्युलर बिलां भरल्या पण तांकां आतां 331 रुपयान तांकां डिस्कनेक्शन नोटीस दिला विदाउट स्टॅम्प मारी नासतना. त्या वेळाचेर त्या खातीर आमी ताका एक मेळ्ळे आनी एक सांगले की अश्यो अश्यो घटना घडल्या आनी हे पळय तांकां फिगर सुद्दां दिले आमी कितके रुपया येयल्या लोकांक आनी अंसाभटांतल्या लोकांक येयल्या. तेन्ना आतां येयन आमकां एश्युरन्स दिला की बिलो जे 500 आसा तांकां डिस्कनेक्शन आपूण करिना म्हणून. म्हणजे आमी तेजे नजरेक हाडून दिले की तुमचो जेई इन्स्ट्रक्शन दिता आनी खंय तरी लिव्यार वयता आनी तुमचे सकयले लायनमॅन आसा ते इमिजिएट कट करूंक धांवता. आनी कितें आसा कोणाचे 10,000 15,000 आसा तांकां तुमी डिस्कनेक्शन दिलें आमचें कांय म्हणणें ना. पण 34 रुपीज तुमी कट करतले ताका मागीर परत लायन जोडूंक जाय जाल्यार परत 100 रुपया खर्च आसा. आम्ही येयलेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 25 रुपया, 35 रुपया, 30 रुपया असे ह्या आनी इतर लोकांक बील येयलेले. आनी जेन डायरेक्ट धाडला कोणाक तेंचो कोण हे आसता स्टाफ डिस्कनेक्ट करपा खातीर धाडलेले. तितके 30-35 रुपयाक लागून तुमी डायरेक्ट डिस्कनेक्ट करूंक येता एका म्हयन्याचे ते. आनी तिका नोटीस ना काय ना. बिल्डरांचे व्हडले बिल्डर आहा तुमकां हांव ती हे हाडून दाखोवं शकता. तेंचे रोखडे तुमी कट करनात. हे बारीक लोकांक तुमी त्रास करतात. आनी जे 2,000 रुपया येता पळय हावज वायफाचे ती आशेर आसता कित्याक ते येतले म्हणून. ते 4-4 म्हयन्याचे तांकां येवंक ना पयशे. 4-4 म्हयन्याचे पयशे येवंक ना. ती तेजेर आसता की आपणाक येतले 4-4 इलेक्शनाच्या 2 दिसा पयलीं तुमी डायरेक्ट मरे ते पयशे घालतात 4-4 म्हयन्याचे वांगडा. आनी आतां दिवंक जायना तुमकां. आतां कित्याक लागून तो गावडे कितें कोण आहा पळय तेणी कायद्यान वचूंक जाय आसलेले. तो गावडे तो कायद्यान वचना आनी गव्हर्मेंट स्टाफ आहा पळय तो तेजी उलोवपाची लँग्वेज आहा पळय ती मातशी सुबेज कशी आहा. ती तूं गव्हर्मेंट सर्वंट, तूं पब्लिकाचो सर्वंट, तुवें सारको वागूंक जाय. आनी बारीक लोकां खातीर न्हू तुमी अशें करूं नाकात.
कितके ते 25 रुपया 30 रुपया हल्ले आणि ते बिल्डरांचे 4-4 5-5 महिन्याचे बिल असतात ते तुम्ही डिस्कनेक्ट करनात मरे ते कित्याक लागून करनात. सरकारान टायम टू टायम पैसे त्यांचे फारीक करूंक जाय. एका जर पैसे येता न्हू त्याच बिलासून ती पैसे फारीक करतली. हे प्रत्येक गोंयकारान लक्षात धरूंक जाय. हे सरकारान हेज्या फुडें जितले MLA जे आसा न्ही त्यांच्यानी पयलीं आपलो पगार पयलीं घेवंक फावना. आपलो पगार म्हयन्याचे म्हयन्याक 1,77,000 कितें मेळटा तांकां म्हयन्याचे म्हयन्याक MLA त्यांच्यानी आपलो पगार पयलीं फाटल्यान दवरपाचो आनी हे पयशे जाणट्यांचे पयशे सिनियर सिटीजनांचे पयलीं अकाउंटाक पयशे घालपाक जाय आनी हे पयशे मागीर लायटीचे बिलां आमी सहज फारीक करता मरे. Nitisha Gaukar, Subhashish Kuvekar and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And finally, for the weather, dry weather is expected to persist over the next 5 days, giving us mostly bright and sunny skies. While occasional rain showers could make an appearance, they won't last long, and overall, the weather will stay pleasant. So if you're planning to head outdoors, expect clear skies to dominate, but keep an umbrella handy just in case. On Friday, you're likely to wake up to cool, foggy conditions, which should clear by noon. Temperatures will rise to around 32 degrees Celsius in most areas, though the higher humidity will make it feel like it's in the upper 30s. As night falls, cooler winds blow in, with fog expected to return, making it advisable to wear a light jacket. Lows will drop to around 24 degrees Celsius. Weather to remain mostly dry over the next 5 days. Occasional rain showers likely, citizens to stay prepared. Maximum and minimum temperatures on Friday 32 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Hot and humid weather forecast for Friday. Hazy conditions to persist on Friday morning. No alerts issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.